आरामासानी सगळे जाण आहे आराम जाय आराम जाल्यार आणि अर्थ असते का हा आराम असा तुम्ही सगळं आराम राहा किद्या सांग हे त्याकात बाहेर पण नसताना आराम राहा किद्याक हे करू ना एक भानगडे पडली आम्ही ते आणखीत करतले भोगूकच जाय ते मनच्यानं जन्म येईल नंतर त्यातले कितकित येईल नंतर पळो जाय पळय तसं म्हणून गणकीत म्हणतात तुम्ही सगळं आराम उरल्यावर आराम मागेल आशीर्वाद तुमकं काय मुरतलं होतं तुमगेल आशीर्वाद मात्र ते जरूर जाय हय तसं म्हणून आराम राहा आणि घरातल्या बाहेर पडणार का फिरता झाला सगळं मास्क बिस्क घाल हय माक म्हणताल तुम्ही आपल्या घरा बाहेर पडणार म्हणता आणि तू किद्या बाहेर पडत का म्हण हा फिन नाशिलो हा किद्या येईल सांगू हिंगा एक मुडगिरी डॅमाकडे नशे पळून वच्चा किती असा पळय हा म्हण येयलो अरे बाबा येयल्यार चारिकात कचऱ्या रास तर कचऱ्या रासच असात खऱ्या कस कसल पाकिटां आणि बाटली आणि बिटल्यो पळयची न्ही लोक घराकडे उदा ना जा म्हणून हिंग बाटली घेऊन येऊन हिंची उदकान पिता का किती म्हण कळटना म्हाका म्हण पुरा बाटल्या राशी पडलात बाटल्या राशी ते राशी एक कात जाल्यार हेकात पळयल्यार पुरा जोडपेच दिसता येईल तेन्ना हाय आता हायेंत दोग चार लोकां धांवडोवन घायलो आनी थोडे लोक अशेंच म्हाका पळोवनच धांवन गेले मारूं वचतलो म्हण घेवन धवो धवो दितलो तेमकां कितें बेताळ आयलो म्हण समजल बी जाण कोण हय भिले भितात भितात हय भिव जाय मनशाक भंय उरुकूच जाय भंय ना जाल्ले कडेन जंय ना खंय मनशाक भंय उरल्यार जंय जाता तशें म्हण घेवन येयलो तुमकां सांग्या गोश्ट म्हणल्यार आतां सद्याक भानगड कसलें चलता आसा खबर आसा तुमकां हेजे मुन्सिपालिटीचे इलेक्शनाचे हय अध्यक्ष आणि उपाध्यक्ष करचे हय तेतू भितर भानगड जाली ते अध्यक्ष तेमकां ते हे खंयचे हेजू जावचो खंयचे जातींत जावचो खंयचे कोण जावचो म्हण घेवन ते हय पयर खंय जालें खंय गव्हर्मेंटान हय केलें खंय केलें तें केलें म्हण जालें कितें हे काँग्रेसाचे 11 लोक आसा खंय आनी ते बीजेपीचे 11 लोक आसा खंय आनी जी डी एस म्हण घेवन आसा तेजे 5 आसा खंय आनी अपक्षाचे 4 लोक आतां कितें भानगड जालें कितें ना बीजेपी जाऊ शकना ना काँग्रेसाक जाऊ शकना पण कोचोवन घेऊ लागला कोण सांग तेमीत हांव अध्यक्ष जाता हांव अध्यक्ष दिता हो तेका चोच मारता तो हेका चोच मारता अशें करून चोच मारून एकामेकाक बोट दाखोवन घेता आसात आनी बशील कडेन मस्त करून घेवन आसा काय म्हणल्यार हे जे डी एसाचे कित्याक काय म्हणल्यार तेमी ना जाल्यार अध्यक्ष ना उपाध्यक्ष जावंकूच नात 16 मेंबर जाऊ जाय न्ही ते जावचेच नात तशी भानगड जावन पडला करतल कितें आतां अध्यक्ष उपाध्यक्ष परत फाल परे आमगेले हेकातले ग्राम पंचायतीचे खेड्या गांवचे ग्राम पंचायतीचे बी येयले हय ते बी आतां जाऊ लागले आतां लोक ओगीत येवन घेवन लोकांक आंगार पडले अशें करून उलोवंक लागला न्ही आतां अशें करून जाते आसा म्हणून आतां कितें काम धंदो कोणाक कितें आसा म्हण केलें तुमी काम धंदो आसा म्हण केला तुमी पण कोणाक कामां धंदो ना कांय ना काम ना कांय ना कांय ना तशें पूण मागीर नात्राक हांवें एक धंदो घान दिया कितें चारिकांतल्यान कितें करून घेवन धंदो घान दिया म्हण घेवन थोडे पयशांनी कितें जालो कितें करता दोन नात्रां आसा म्हागेली तशेंच म्हागेलो एक चेडो आसा मोनो तो हय ना कितें करता तुका म्हणल्यार तो म्हागेलो एक आवडलो नातू म्हूण लागलो आमी गॅरेज घालतात म्हूण आरे बाबा हे गॅरेज घाला म्हण हांवें थोडे पयशे आशिल्ले म्हाजे कडेन एक कडेन करून घेवन हे गॅरेज घाला म्हण गॅरेज घालू दिलो हांवें इतलो व्हडलो बोर्ड बीड पुरा तयार करून घेवन हाडलो गॅरेज म्हण कसले तरी व्हडले शिकार गॅरेज बरयले मॅकॅनीक गॅरेज म्हण घेवन हय नांवूच मॅकॅनीक गॅरेज कितें बरोवन घेवन व्हडलो बोर्ड बीड लायलो आनी गॅरेज बरें करून घायले हय एकल्या दुकान दुकाना वयर भाड्याक येयले आनी घायले म्हण जाले एक म्हयनो जालो दोन म्हयने जालो एक गिरायक येत ना हेमकां अशें विचारलो बाबा तुमकां कसो करून तुमी आतां गॅरेज घायले गिरायकीत ना म्हणटात म्हणून कित्याक काम म्हणून चौकश काडलो तो आनी एकटो म्हणटा आज्या तुवें नात्रान गॅरेज घायल खंय माळेचेर तर गाडी व्हरतलो कसो करना आनी रिपेरी करतलो कसो करना काम म्हण घेवन अरे परमेश्वरा म्हागेले बी तकले येयले ना म्हणलो ते गॅरेज बंदूच करून उडय हा म्हणलो म्हाका राग येवन गेलो गॅरेज बंद करा गॅरेज बंद करा आनी तुमी कितें दुसरें कितें लोकांक खावू जेवू कितें हॉटेल बिटेल घाला म्हणलें मागीर ते गॅरेजा सामान आशिल्लें कोणाक दिवन घायले काय इकून घायले देवा बड्या खबर हॉटेल घायले म्हागेलो मोन चेडो म्हागेलो आयदण घासूक आनी हेमी दोगेलो एकलो रांदूक आनी एकलो ओन घेवन दिवूक जालें म्हण जालें घेरे हांवें पळयलें हॉटेल बिटेल वचून पळयलो सुंदर आसा मस्त करून घेवन येयलो हेतूत बी एक म्हयनोभर जालें गिरायकीत ना हेमीच जेवतात रांद रांदून हेमीच जेवता आशिल्ले दुसरे गरवा घालतात जेवतात गरवा घालतात दुसरे ते म्हयन दोन म्हयने जाले हेतूत बी गिरायक कित्याक ना काय म्हण घेवन जर तर गेल्यार हेमी गॅरेज घायले खंय वयर माळेचेर बोर्ड बीड लावन घेवन घायले गॅरेज बंद केले त्याच माळेचेर हेमी कितें लायले हॉटेल लायले हॉटेल लायलें आनी कितें केलें गॅरेजाचे बोर्ड काडलोच ना गॅरेज म्हण लायल बोर्ड आसा हॉटेलाचो बोर्डूच लावन मेळ ना गिरायक कशें येतलो कशें करून ती भानगड नाका तुमकां तुमकां कळचें कांय ना तुमकां धंदोच नाका तुमकां म्हण हांवें बंद कर म्हाज्या पांय पडटा तुका कितें तरी धंदो लावन दी धंदो लावन चल आमी तिगी लोक म्हणजे रिक्षा काडटात म्हूण लागले एका तेका एक कडेन करून 50,000 कसो करून रिक्षा हाडू कितें तर जिवन करून मोड आनी कितें करतले हां घरा कडेन बेकार रोवन घेवन दोन घेवन उपेग आसा म्हणलो रिक्षा काडूं तेंका 50,000 रुपया दिली एक रिक्षा हाडली रिक्षाचेर येयी लोक बसतले कशें करून हां एकलो रिक्षा मारचो आनी दोग लोक फाटल्यान बसचे आनी बाकीच लोकांनी बसप खंय मातर हेमकां धंदो कर म्हणल्यार अशें करून पयशे वाटेर येता म्हणल्यार हेमकां आनी धंदो घालून दिवचे म्हण आसा का म्हण घेवन ना धंदो बिंद सगळें बंद करून उडोवन दिलें हांवें भानगडच नाका म्हण तुमगेली
मागीर जालें. अशें करून जाता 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 हे 4 दीस गेले 5 दीस गेले जाले हिंग गेल्यार तर लग्न जावन घेवन ते मात पर तार करून जावन घेवन आसा म्हण जालें. पयर असो ताका सकल देंवता आसतना आमगेलें दुकान आसा अनिलाल म्हण. हय दुकाना कडेन गेलो आनी असो एक मागेलें कितें सहज मागेलें कितें घेवचें उरता घेयलो आनी म्हणलो आरे पूण तूं पुता बी लग्न करता हय रे कित्याक काय म्हणल्यार ते शकुंतलाले नाथ तेगेले ते ताका बी सयरीक सोदता खंय म्हणल्यार ना रे हो म्हूण लागलो आजा सोय म्हणजे लग्न करचे मनातच आस रे जाल्यार चेडूं सोदते आसा आमी आमगे सयर धऱ्याक बी सांगला चेडवा सोद म्हूण घेवन आनी गांवच्या दायज्याक बिवज्याक सगळ्यांक सांगलो म्हागेले चेड्याक चेडूं सोदा म्हूण घेवन चेडूं सोदते आसात म्हूण लागलो म्हाका म्हाका कितें म्हणत कळना हांवें म्हणलो तुमी अशें करून सगळे जाण सयर धाय रे दायज कुटुंब आनी तुमगेले कुटुंब मेळून घेवन त्या चेडवा सोदता म्हणल्यार चेडूं कितले हरामी उरतलो पळय ते हेदो म्हणल्यार लिपून आस म्हणल्यार म्हणलें आनी तसले चेडवा हेमी कित्याक सोदू जाय ताका लग्न जावचें मना उन्न म्हण जालें ना चेडवा सोदता म्हणलें नंतर मागीर राजा तशें न्ही रे कितें कितें सांगूं लागलो तो मागीर हांव बी म्हाका तेणें तें मास्क घालून उलयलें तेणें म्हाका कळना कितें म्हण घेवन हांव बी हांव येयलो म्हागेलो म्हाका कित्याक जाय लोकल पंचायत म्हागेलें पाजान जाय न्ही हांगा